प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सुमिया जिजो, ओगळप तुका सुमिया जिजो, वंदन तुका सुमिया जिजो, आराधन तुका सुमिया जिजो, नमन तुका सुमिया जिजो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव उर्बन. हांव केलराय फिरगेसो. हांव कुवेटांत काम करना आसा. 2 हप्त्या पयलें हांगा हांवें साक्ष दिली. व्हडली साक्ष हांवें दिल्या, पूण परत देवाक महिमा दिवंक जाय. कित्याक लुकाच्या 2 अध्यायान 14 वेळीन म्हणटा, महिमा देवाक अति उन्नती, मानवल्ल्या त्या मनशांक शांती या सोमतरी. खंडी जाण आमी देवाक मानवा जाय, न्ही मनशांक. मनशांक आमी कितले मानूंक सोदल्यार आज ओके म्हणटात, फाल्यां परतून दूर जातात. पूण देवाक मानवाल्यार तो केदींगच दूर जाना. बगार तो आमकां लागीं सरता. वडूस आमी आयकलें जाकोबाच्या 4 अध्यायान 8 वळींत, देवाक तुमी लागीं सरा, तो तुमकां लागीं सरतलो. खंडीत हें सत आमच्या जिवितांत. म्हज्या जिवितांत हांवें तुमकां पोर सांगलां. मागण्या सोमणीस, मिसांक, संघ संस्थांनी मस्त सेवा दिल्या. आराधना मॉनेस्ट्रींत 1 घंटो 2 घंटे अशें मस्त मागण्या पुरा केलां. पूण सकाळीं सांगलें, ऑस्ट्रेलियान सांगलें रे, देवाची आमकां वळख नातली. सतान आनी आत्म्यान आराधना आमी करिनातले. हांव तो कांय धोपाळच्या खातीर आयतारा मिसायेचें घरा एक तेर्स म्हणणारे म्हणल्यार उठोन तेर्स म्हणसो तातूंत इनीद काडूंक आहली. पूण आतां देवाक आमी जाणा जाल्या उपरांत थंय हांगा दावाजें म्हणना. तेन्ना आमी एवढं आयकलें जुवांच्या 4 अध्यायान 21 वळींत, गुड्याक दोंगराक वचचें म्हणना. सतान आनी आत्म्यान आराधना केल्यार खंय आमी आसा थंय आराधना करयेत. हें हांव पयलें नेनासलो. आमी चिंतलें हांव इगर्जी गेल्यार मात्र आराधन, मॉनेस्ट्रीन गेल्यार मात आराधन, सक्रामेंता मुखार बसल्यार मात आराधन म्हणून. हें आमी सर सांगाता मेळोन करचें सम. पूण एकलो आसल्यार खंय आराधन करयेत. कित्याक देव आमचे थंय वस्ती करता. आमचें काळीज जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. धर्मजाचीं कृत्यां 16 अध्याय 30 आनी 1 वळीन म्हणटा, सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर, तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें, बरें जातलें. हें सत. अब्रामी देवाचेर बावार्थ दवरलें, तरी अब्रामाक सांगलें बायसर. म्हाका हें सांगलें बायसर. 12 वर्सां पयलें बायसरलो म्हज्या घरांत, बापायच्या घरांत. आनी आतां परत म्हणटा बायसर. न्ही तुज्या आवय बापाय बायले भरकें सांडून म्हाका बगार तांकां घेवन बायसर म्हळें जालें म्हाका. खंय बायसरचें देवाक लागीं सरोंक. हें सत म्हाका न्हू. अब्राम बायसरलो देवाचेर पातयेवन, हांवूय बायसरलो देवाचेर पातयेवन. कित्याक ताचेर भावार्थ दवरून कश्ट सबार आयले जिवितांत, मस्त कश्ट आयले. पूण ताणें म्हाका त्या कश्टांत हांव निवारलां. कित्याक म्हळ्यार पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5 अध्यायान 7 वळीन म्हणटा, सर तुमचो कंत हुस्को म्हजेर सोडा, हांव ताची जतन घेतां. खंडी जावन केन्ना आमचे कंत हुस्को ताचेर सोडटांगी तो आमची जतन घेता. कश्ट जावं दी, पिडा जावं दी, दूख बेतराय जावं दी, ती येतलीच. जेजून सुमळांनी जो आमच्या 16 अध्यायांत 17 वळींत, न्ही 30 आनी 3 वळींत, ह्या संवसारांत कश्ट, कंत, दूख, बेतराय आसतलीच. पूण ताणें ताचेर जैत वेलां. आमी ताका वळखतना आमकांय ताचेर जैत येवन करतात तो. खंडीत एक ना एक रितीन वाड तो दाखयता. म्हज्या जिवितांत साबार गडितां घडलीं आनी त्या गडितांतून भायर येवंक ताणें म्हाका मस्त वाट्यो दिल्यात. पूण केदाळा ताका वळखल्या वेळा मात्र. हांवें आतां 3 वर्सांत हांव न्हू हरी एक दीस म्हणले बरी युट्यूबार हरी एक शिकोवन हांव आयकतां. आनी दिसान दीस म्हाका म्हज्या आत्म्याक बळ, धैर्य, घटाय मेळटा. कित्याक देवाचें उतर आयकल्ले वरी, मनशांक मानवले वरी न्ही. हांव आतां चिंतिनासतना गांवाक येवन पावलो ह्या वर्सा. म्हजी 2 वर्सां फाटीं येवचें हांवें, ह्या वर्सा आयलो. घडोवंक ना जाल्यार असलें व्हडलें घडीत घडलें. हांवें चिंतून नासलें म्हज्या भयणीचे 25 वर्सां जुबल्यो मे 27 पडात म्हणून. पूण म्हाका वचोंक मन नासलें. कित्याक म्हाका तो दीस जेजूच्या पांयांतळो करसूंक बरीच उर्बा आसली. पूण हांव जर तर हांगा आयलो जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या कुटुंबाची म्हाका दूर जातात. पूण हांवें चिंतलें
मनशांक मांडून कांय प्रयोजन ना, देवाक मांडो जाय. आनी हांव देवाच्या पांयतळा गेलो. ताचे उपरांत पोर हांव बुधवारा दीस म्हज्या भावाच्या भयणीच्या घरा गेलो. चड उलोवंक येना, दुरसोने मात्र आसा, ते खंडीत दुरसातेलेंत. तरी हांव दुरसोना भागार हांवें देवाचें उतार काण भावांक खाली 15 मिनटां बसलो. पूण म्हज्या भयणी आनी भावजीक समजोवंक एका घंट्यान पाटी येता म्हूण गेल्लो. देवाचें उतरां मरी पास समजोवन 2.5 घंटे गेल्ले गो तुसनात म्हाका. तरी तें स्विकार करूंक तयार ना. पूण हांवें जेजूक स्विकार केला, तो म्हजो सोमी सोडोवनदार म्हणून. आनी हांवें ताका घट्ट धरलां. आनी ह्या मरिपात देवान म्हाका एक दिल्लें मीस हांव जावन आसा. म्हज्या त्या सासूमांयक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक ताची वळख दिवचें. आनी तें हांव करत आसा. म्हजी सासूमांय जाल्यार पयलीं इतली हट्टी आहली की आज ती मागण्यांत आसा. आमी घरा पयलें तेच करतले. आतां हांवें पोर आयल्या उपरांत आमी 1 घंटो सतान आनी आत्म्यान आराधन करचें कशें म्हण तांकां हांवें समजयलें. इवन म्हजी मांय पयलें तोंड उखलनातली, आतां ती सयत सतान आत्म्यान मागोवंक शिकल्या. ती देवाक अर्गां दिता, उक्त्यान मागता. म्हजीं भुरगींय मागतात. म्हजो पूत हांगा आसा, आतां इस्काला ताका रजा ना. आनी बायलेक काम आसा, ताकाय रजा ना. येवच्या हप्त्यान सकाळीं आमी येतले. हांव आज ती मागोवंक शिकल्या. कित्याक हांव वळखलो आनी म्हज्या देखी मरिपात तींय वळखलीं आनी तीं देवाक लागीं सरलीं. आनी आज आमी एका मोनान, एका आत्म्यान देवाक आराधन करूंक शकता. ताची वळख ताणें म्हज्या मरिपात तांकां दिल्या जावंक पुरो. पूण देवान तांकां सरशीं ओडलां. आनी एक कुटाम जावन कशें जियोवचें म्हण ताणें आमकां शिकयलां. ह्या खातीर हांव देवाक खंडीत जावन अर्गां दिवंक खुशी व्हरतां. ह्या मरिपात देवान तुमकांय एक मिसांव दिलां. तें मिसांव तुमी हातीं घेवंक जाय. आनी ह्या मरिपात देवाक आमी खंडीत जावन महिमा दिवंक जाय. वय त्या देखून केदाळ आमी ते हातीं घेता, त्या वेळा महिमा देवाक जाता. मनशांक महिमा दिनाकात. खंडीत जावन ती कितलें केल्यार दुरसातातच फाटल्यान, मुखल्यान दुसनात. फाटल्यान तूं गेल्लो लक्षान तक्षण सुरू करतात उलोवंक. तो आयलो ताणें तशें म्हळें, अशें म्हळें म्हणून. त्या देखून देव केदाळाय आमकां तशें म्हणना. बगर तो आमकां दिसान दीस ताच्या लागीं सरता, आशिर्वादांनी भरता. आनी हें म्हज्या जिवितांत हांव जें कितें आतां चिंता तें हांवें विसर जें म्हूण गरज ना देवा म्हाका तें दी म्हूण, तें जावन जाता. कित्याक म्हूण सांगलें ताणें सांगलां न्ही, जें कितें तुमी मागण्यात मार्काच्या 11 अध्यायान 26 म्हणा, जें कितें तुमी मागण्यान मागता तें तुमकां मेळना म्हूण चिंता आनी तें मेळटलेंच. खंडीत जावन तें मेळटाच. चिंतल्यार पुरो तें मेळटा. इसार जें म्हणना, कित्याक म्हणल्यार तो आमचे सांगात आसतना आमी कोणा कडेन मागोवन सांगची गरज ना. ताका गोत्तो आसा ह्या मनशाक हें जाय जें म्हूण. ताणें विंचून काडल्या भुरग्याक तें जाय तें तो गोत्तो आसतना दितलोच तूं. तर मागाचें न्हू, मागणें म्हाकाय मागोवंकूच नातलें पयलीं. फकत मागतलें तोंडान मात्र, काळजान तावन मागनातलें. पूण आतां मात्र काळजान थावन आमचें मागणें जाय. आमी फकत हांगा येवन बसून गेल्यार जायना. देवाचें सुद्दां स्विकार करी जाय. हांव पयलें तशेंच देवाचें स्विकार करनातलो. कित्याक स्विकार केल्या उपरांत त्याग करचें पडटा. त्याग नासतना खंडीत जायना. जेजूस म्हणालें, ह्या संवसारांत तुमी मेकळे जाल्ले करीस सर्गींचें राज जोडूंक शकचे ना. जेजू मेकळो जालो, आमी मेकळें जायचें. आतां आमी कोणाक उतार दिल्यार, देवाचें उतार दिल्यार तें सोडचें पडटा. तें जायना साबा, तें सारकें न्ही. तें म्हज्या पोर भोवजी घरांत गेल्लो, तें जुबल्यो करच्या वेळार म्हजे कडेन विचारलें, हांवें सांगलें जुबल्यो करची गरज ना. बायबलांत खंय बरोवन घालूं ना जुबल्यो करीचे म्हूण सांगून. जावंक पुरो एक पट ती वोर्द मेळटा आसतना 1000 एक हारार्गी एक रोस ते एक मालगड्यांच्या संप्रदायाचो करतात, ओके ते करया. पूण हे 25 जुबलो कित्याक? थंय बरं खंय लुकाच्या 14 अध्यायान 12 वेळेन म्हणा, जेजूनचो म्हणा, तूं जेवण करताय जाल्यार तुज्या भावा भयणीक, तुज्या कुटुंबाच्यांक आपयनाका. कित्याक म्हळ्यार आज तुमी आपयल्यार फाल्यां ती तुमकांय पाटी आपयतली आनी तुमचेर रून फारीक करतली. पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुबळ्यांक, पांगळ्यांक, थोंट्यांक, गरजेवंतांक दी. तांचे लागीं तुका फारीक करूंक कांय ना म्हणलें ना, तो सर्गीचो बाप तुका व्हरतें इनाम दितलो. हांवें तशें चिंतलें आनी म्हज्या भावा भयणी कडेन सांगल्याक ती आयकोना तांणी केलें. पूण म्हजो वांटो दी जें म्हणाली, हांवें सांगलें हांव दिना. तो वांटो हांव गरजेवंतां दितां. कित्याक म्हण सांगल्यार म्हाका तुमकां म्हणूंक नाका आनी तुमी वायट करता जाल्यार हांव तातूंत म्हजो सांगात हांव दिना. त्या विशयान आमकां इल्लें झगडें जालें. तरी कितें हांव बेजाऱ्यार ना, पूण देवान म्हाका सारकी वाट दाखयल्या.
त्या देखून अशें जुबल्यो बर्थडे आनी कितें फंक्शनां करच्या बदलाक तेंच देवान आमकां आशिर्वादीत केलां घर जेवंतां वांटून दिवच्या खातीर. आनी तें घर जेवंतां वांटून दिल्ल्या क्षणां जें कितें तुमी केलें म्हज्या ल्हाना भावांक तें म्हाका केलें. तो जेजू म्हणटलो ताका केल्लें तो फाटीं दवरता की एक वाट्यांनी 10 वाट्यांनी फाटीं दिता आनी आमकां कितें गरज आसा तें मेळटाच. आनी आमच्या जिवितांत कश्ट ते हेजेच कितें आमी सांगल्यार किर्तन 119:71 म्हणटा कश्ट म्हजेर आयले ते म्हज्या बऱ्याकच आयले. ह्या मरिपात हांव देवाचें उतार जाणा जावं शकलो आनी देवाक वळखूंक शकलो. खंडीत म्हाका चेडूं हे कश्ट आयल्योरी म्हज्या जिवितांत इतले कश्ट आयल्योरी मात्र हांव देवा लागीं सरोंक शिकलो, देवाक जाणा जावं शिकलो आनी देवाक हांव लागीं सरलो. हांवें सांगलें पोर 2013 म्हाका 2 डिस्क स्लीप जाली. हांव गांवाक आयिल्लो आनी त्या वेळार म्हाका दोनी पांयांक रेंव घाल्ली. 15 दीस हांव हॉस्पिटलांत आहलो. डिस्चार्ज जावन 15 दीस घरा रावलो. परतून हांव कुवेटाक गेलो. वचून हांवें एक मोबायल घेवन गेलें. युट्यूबार देवाचें उतार आयकतालें. हांव येताना 2 म्हयन्यांक येदें व्हडलें बॅग गुळयो व्हरून गेल्लो. सदां सकाळीं 2 परां सांजेर 3 फावटी कांदूच्या खातीर. पूण जेन्ना हांवें देवाचें उतार आयकलें गे जेजू आमचो नीज वयस जाल्यार ह्या गुळयांची आमकां गरज आसा की 1 म्हयनो गुळयो काण गेल्ल्यो. एक दीस मागीर चिंतलें ही काणून एक पिडाक गूण जाता जाल्यार आनी एक सुरू जाता. हे दुखी खातीर गुळयो काडूची ती पिडा गूण जायना दुखी खातीर गुळयो काडूची पूण दुसरी आनी एक दूख सुरू जाता. त्या देखून पोटली काडली शीद जावन डस्टबिनाक घाली आनी जेजू कडेन सांगलें तूं जावन आसाय वयस जावचो वयस तुका आसात म्हणलें कितेंच ना तर म्हजी पिडा दूख तुका हांव समर्पण दितां. ते दीस जावन दूख म्हणजे तें आसा पूण ती सोंसून व्हरूंक ताणें म्हाका बोवाळ करपा दिल्या. काम करूंक शकता आनी पयलेंच्यान आतां चड धांवता हांव. म्हाका काम आतां विचारतात तुका दूख येना गी. हांवें सांगलें दूख आसा पूण सोंसून व्हरूंक म्हाका करपा मेळ्ळ्या. तें कशें हांवें ताका सांगलें पयलीं हांव म्हज्या बळार आशिल्लो पूण आतां हांव म्हज्या बळार ना म्हाका एकलो बोळ दितलो आसा हांव ताच्या बळार जियेता म्हूण सांगलें. तशें साबार जाणांक आमच्या उतरां मरिपात आमच्या करणे मरिपात आमी देवाची वळख दिवंक जाता. तर मोगाचें न्हू आमी हांगा आयल्यार मात्र पावना बगार तें देवाचें उतार आमी स्विकार करया. जाकोबाच्या पयल्या पत्रांत 20 आनी दुसऱ्या वळींत वय सांगता तुमी देवाचें उतार आयकल्यार मात्र पावना त्या प्रमाणे तुमी खरी जय त्या प्रमाणे तुमी जिये जय. तर आसतना आमी निर्धार करया आयकून हांगा सोडणेचें नाका. पाद्र्या केदाळ म्हणटा पळय हांगा तावन गेटी भायर चलतना जेजूक हांगा सोडून वचा नाकात बगार घरा व्हरा पळय खंडी जावन घरा येवचें नाका. आमचें तें भितर दवरया. आमचें तें आसलो जाल्यार जेजू आसल्यार जेजू सांगाता ताणें बसयल्लें शांत समाधान कृपा मोग हर एक आमचे सांगाता येता आसता. पूण ताका हांगा सोडून देव सरा केलें जाल्यार हें खंयचें येना. बगार आमी पयल्याच्यान आमचें सैम आमचें तें आसतलें. तर आज आमी त्या जेजूक स्विकार करया आनी ताका महिमा दिवन ताका साक्ष जावन ताच्या नांवाची व्हडूय गावन सदांच आमी ताची मोगाची एकवटाची दयाळ्याची भुरगीं जावन जियोंक आमी सदां करया. प्रेज द लॉर्ड.